सुसेगाद दंपार पळोवनारांक म्हजो मायमोगाचो नमस्कार. हांव फ्रँकी फर्नांडीस, मेलबर्न, ऑस्ट्रेलियासून तुमकां ह्यो गोंयच्यो आनी भायले देश रावतल्या गोंयकारांच्यो खबरो कोंकणींतल्यान पावयता. आज सप्टेंबराची 6 तारीख. सुरवातेक खबर आयलँड देशांतसून आनी आयलँड रावपी आमच्या गोंयकारां बाबतींत. सुमार 100 गोंयकार पुर्तुगेज पासपोर्ट हाच्या आदारान आयलँड देशांत रावताले हांकां आयलँड देशाच्या पुलिसांनी गेल्ल्या ऑगस्टाच्या म्हयन्यांत डिटेन केल्यात. पुलिसांनी 6 जाण रावताले हांगा रेड मारली आनी तांचे कडेनसून इलेक्ट्रॉनीक आयटम्स जशे मोबायल फोन्स आनी तांचे लॅपटॉप आपल्या ताब्यांत घेतल्यात चवकशी करपाक. खबर मेळ्ळे ते प्रमाणे हे 6 जाण आयलँड देशांत डब्लिन शारांत सुमार 18 वर्सां उणे चेडवा भुरग्यां लागीं इंटरनेट हाच्या वरवीं चायल्ड ग्रुमींग फॉर सेक्शुअल फेवर्स हातूंत गुंतलेले आसात. पुलीस हाचेर चवकशी करतात. आयलँड हाच्या पुलीस हाणें आपल्या ईमेल हातूंत आमकां कळीत केलां की पुलिसांनी ऑगस्टाच्या 5 तारखेक एक रेड मारलेली. आमकां खबर मेळ्ळे ते प्रमाणे पुलीस हांकां टीप ऑफ मेळलेलें. हाचे उपरांत हे गोंयकार रावतले तांच्या घराचेर रेड मारली आनी 6 जाणांक आपल्या ताब्यांत घेतले तांचे लागीं चवकशी करपाक. हातूंत एकलो बाणाले गांवचो जाल्यार एकलो पणजेचो. बाकीचे 4 जाण गोंयकार हे पुर्तुगेज पासपोर्ट घेवन आयलँड हांगा रावतात. असली घटना गोंयकारां मदें पयलेच पावट न्हय. हाचे आदीं 2017 ह्या वर्साक UK सावथ हॉल हांगा रावपी 30 वर्सांचो फ्रांसिस्को परेरा गांवांत पणजेचो हाका वुल्फ पॅक हंटर्स UK हाणें हाचेर चवकशी केल्या उपरांत UKच्या पुलिसांनी ताका अरेस्ट केल्लो आनी ताका जेलीची सजा फावो जाल्ली. ही केसी बाबतींत आमकां आयलँड हाचे पुलीस हांचे लागीं आनी म्हायती मेळ्ळ्या उपरांत आमी तुमकां अपडेट करतले. दुसरी खबर गेल्ल्या सुमारांत गोंयकारांक अदीक करून मुर्मुगांव वास्को हांगा रावतल्यांक एक मोठो धक्को बसलो. हाचें कारण डबल ट्रॅकिंग रेल्वे सुरू जाता आनी हाच्या सांगाताक कोल पोल्युशन वाडपाची शक्यताय आसा. युनियन रेल्वे मिनिस्ट्री हाचे सावथ वेस्टर्न रेल्वे हाणें गेल्ल्या सुमारांत 312 किलोमीटर हॉस्पेत लोंडा वास्को ड गामा रेल्वे डबल ट्रॅकिंग लायन हाचें कमिशनिंग सोशल मिडिया पोस्ट हाचेर जाहीर केलें. हें डबल ट्रॅकिंग हाचें काम रेल विकास निगम लिमिटेड हाणें केल्लें. केंद्र सरकारा प्रमाणे हें डबल ट्रॅकिंग कमिशनिंग जाल्या उपरांत भायल्या देशांतसून मुर्मुगांव हार्बर हांगा येवचो कोल कर्नाटका वो महाराष्ट्रा पावपाक रेलगाडयेन भोव सोंपें जातलें. गोंयकारांनी हाचे आदीं डबल ट्रॅकिंग हाचो विरोध केल्लो, सांगो की हें डबल ट्रॅकिंग गोंयांत कोल हाडटलो आनी गोंयचें परिवहन हाचेर नश्ट जातलें म्हूण. पूण गोंय सरकारान सांगलें की रेल्वे डबल ट्रॅकिंग कोल ट्रान्सपोर्टेशन हाका न्हय म्हूण. तर ह्या विशया वयर गोंयांत गेल्ल्या सुमारांत भरपूर वादविवाद सुरू जाला आनी पद्मश्री एडवोकेट नॉर्मा आल्वारीस सांगता गोंयकारांनी अनेक पावट चळवळ करची चड गरज. This news immediately brought out tremendous fury from the Goans because the Post called out the hoax that the Goa government had been peddling all along to the Goans, namely that the doubling of the railway line is meant to increase passenger transport and not at all for coal, which would remain the same. But the activists did not believe it. The people of Goa do not believe it. And for 5 years, activists have been protesting this doubling project or expansion of the railway line. They have taken out candlelight vigils. They have protested along the railway line and done everything because they know that the doubling project was for coal. Now, the post has since been taken down, and surprisingly, the Goa government continues to mouth the same old phrase, namely that coal transport will not increase. But consider the following. Number one, the two current coal handling companies, namely JSW Steel and Adani, have already exceeded the carrying capacity allotted to them. Instead of penalizing them, the central government has increased the berth handling facilities and the capacity for JSW Steel from 5 million 5 million metric tons
to 15 million metric tons. Adani at berth number 7 similarly has an increase up nearly twice what it was earlier. Secondly, the Mormugao Port Trust, as it was formerly called, has been allowed to deepen the channel, which is to allow large ships with increased tonnage to enter the port. This only means increased coal will come to the port from which it will be transported to Goa. Then there is a Sagarmala report which details that many coal based power plants and steel plants are in the pipeline in southern Maharashtra and northern Karnataka. All of them will require large quantities of coal. It is estimated 85 million metric tons to 100 million metric tons. The Mormugao Port Authority has also prepared a master plan which shows tremendous increase in its capacity and its income. The report states that the most important initiative for the MPA is the doubling project. It will be the lifeline for the port in order to increase its capacity. The date for completion of the doubling project was 2019. It was held up because of protests in Goa, the numerous activists' protests, the public hearings, and so on. They now want it to be completed this year at the earliest. What will be the consequences of the doubling track project? It will choke daily life in South Goa. Already, there are more than 70 trains, of which 52 are passenger and 17 are freight trains running on this stretch. The result is that the level crossings at Serauli, at Majorda, and more particularly at Margao are shut 50 to 70 times a day. This means that the road traffic will be blocked every time the gates are shut. Coal dust pollution is a constant for people living along the route, along with their access to their homes and so on. The politicians who once supported them but have joined the BJP are silent. They say nothing. They keep quiet now that they are in the ruling party. This doubling track project is not an isolated incident. It is part of a pattern that the central government is taking up and the Goa government is quiet about, where the interests of the corporations outweigh the interests of citizens, of people living ordinary lives here in Goa and elsewhere. And environmental destruction is seen merely as a collateral. The protests will increase, they must increase if we are to save Goa. पूण गोंयचो मुखेलमंत्री सांगता कोल जितको आसा पळय न्ही ताजी कॅपॅसिटी आनी वाडची ना गोंयांत. हांव क्लियर करता. इतके जर तेंच्यांनी म्हटलें ते कोल तो घेता शब्द तितून म्हटलेलें आसा क्लियर कट जर पळयत टुरिजम म्हटलेलें आसा, ट्रेड म्हटलेलें आसा, बाकीचें सगळें आसा भितर. वाय आर टेकिंग कोल जितके परमीट केल्लो आसा पळय आतां पर्यंत तितकोच तेज्या वयर वाडचो ना. एक खुशालकायेची खबर कोंकणी भाशेन एक शॉर्ट फिल्म अन्सेसांव हे कॅनडा टोरंटो हांगा इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल ऑफ साऊथ एशियन फिल्म्स 2025 हांगा स्क्रीन जातलें. हे फिल्मांत मुख्य भुमिकाचो रोल जावन आसा बाय प्रशांती तालपणकर हाचो. ते आमचे लागीं उलयले. आसेसांव हें फिल्म धाकटें आसा 20-25 मिनटांचें, पूण तेतून काम करप बरेंच अवघड आसलें. कित्याक तर 6-7 दीस आमची शुटींग जाली आनी त्या शुटिंगान कंटिन्युअसली म्हाका काम आसतालें आनी पोंग घालून चलपाचें, खूब चलपाचें आसतालें. सो टायरींग जातालें आनी कासीर इतली जाताली की घरा हांगा हॉटेलार वचून न्हिदल्या बरोबर न्हीद पडटाली. दुसरी गजाल इमोशनली भावनेच्या नदरेन सुद्दां ती मातशी कठीण आसलें, कारण जो आसेसांवाचो रोल आसा त्या आसेसांवाच्या रोलाच्या स्वभावाचे आनी म्हाज्या स्वभावाचे कशें एक ना, ते सामके ऑपोजीट.
आनी त्या खातीर म्हाका तें रिसर्च करचें पडलें अशे लोक कशे आसता, कित्याक आसता, सायकोलॉजी कितें आसता तेंची. आनी त्या खातीर मातशें हें जालें, बट आय एन्जॉयड इट अ लॉट. म्हाका खूब मजा येयली, कित्याक जी टीम आसली ती वयान धाकटी आसली पूण तेंची नॉलेज खूब आसली आनी व्हेरी हॅप्पी गो लक्की टीम. डायरेक्टर जावं एडिटर हे सगळे बरे आसले. सो आय रियली एन्जॉयड इट. खूब खोशी भोगता की आमचें फिल्म आसेसांव येद्या व्हडल्या फिल्म फेस्टिवलाक सिलेक्ट जालें म्हणून. ही आमची मायभास कोंकणी येद्या व्हडल्या स्टेजीर पावप, इट्स अ प्रावड मुमेंट फॉर ऑल ऑफ अस. I want to congratulate my team who really supported me to make this happen. First of all, I got this inspiration. I won't say it was my own. We got the inspiration, me and my other writer, Mr. Elton Coutinho. आम्ही एक दीस we were discussing about scripts, different types of concepts. आणि हो एक कॉन्सेप्ट आमकां सुचलो. एक्चुअली ताका सुचलो आनी ताणें म्हटलें की वील मेक अ फिल्म ऑन द ओल्ड लेडी और यू नो ओल्ड कपल और समथींग ही मेन्शन. आमची प्रशांती मॅमीन खूब बरें काम केलां ह्या फिल्मान. सो शी वॉज आवर फर्स्ट चॉयस आनी तिकाच चिंतून आमी ही स्क्रिप्ट बरयल्ली. बट आय थिंक डेफिनेटली आफ्टर द फिल्म इज वॉच्ड बाय द पीपल तांकां तरी एक मेसेज येतली, एक तरी तांकां एक हिंट बसतलो और तांकां दे वील थिंक अबाउट ओल्ड पीपल आय फील और दे वील एम्पथायज टुवर्ड्स ओल्ड पीपल और एल्डर्स आफ्टर वॉचिंग दीस फिल्म अशें तरी म्हाका दिसता. सो येस, थँक्यू. मांगेरी जेन्ना ही स्टोरी घेवन म्हजे कडेन आयलो, ताणें हो कन्सेप्ट म्हाका नरेट केलो, तेन्ना म्हाका एक सेकंदही लागलो ना येस म्हणपाक. कारण हांव 101% शुअर आशिल्लो की जर व्यवस्थीत आनी बरे भशेन ही जर फिल्म जाली जाल्यार ती एक उच्च दर्जाची फिल्म जातली. कारण त्याची स्टोरी लायनूच तशी आसा. इट इज अ परफॉर्मन्स ओरिएंटेड फिल्म. विजू संजगिरी प्रोडक्शन हे जे बॅनर म्हजें आसा, आय हॅव ऑलवेज बिलीव्ड दॅट आमचे गोंयान कलाकारांची कमी ना. देर इज नो डर्थ ऑफ एनी टॅलेंट इन गोवा. हे सगळे जे तरणाटे आसात गोंयचे, प्रत्येका भितर एक पॅशन आसा आनी ते पॅशन आर्टच्या रिलेटेड चड आसा. फक्त तांचो प्रॉब्लेम एकूच आसा की तांकां प्लॅटफॉर्म मेळना. म्हणून हांवें हें विजू संजगिरी प्रोडक्शन तयार केलें, बॅनर तयार केलो. आनी हे जे मांगेरी सारखे किंवा म्हजे आतां 4 शॉर्ट फिल्मां बॅक टू बॅक येतात, हांकां हांव मातशें प्रोत्साहन दिवपाक, तांचें जे कितें टॅलेंट आसा ते लोकांसमोर हाडपाचो हांव बारीकसो प्रयत्न करतां. आन्सेसांव बद्दल उलोवप जाल्यार ती एक अतिशय उत्कृश्ट फिल्म जाल्या. ते तुमकां पळयतकच कळटलेंच. आनी इतलेंय सांगता की मांगिरीशान आनी ताच्या टिमीन खूब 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 मेहनत घेतल्या. सगळे जीव ओतून हे चित्रपट ताणें केलो, हो चित्रपट ताणें केला. आनी नो वंडर इट इज गोइंग टू गो प्लेसीस. हाच्या बद्दल म्हाका अजिबात शंका ना. म्हाका खूब आनंद जाता की टोरंटोच्या इफ्सा फेस्टिवलान ती सिलेक्ट जाल्या. ही यशाची पहिली पायरी आसा आनी की यश प्राप्त जावपाची खूब आमकां आशा आसा. आनी ह्या खातीर हांव तांकां मनापासून अभिनंदन करता आनी बेस्ट विशीजय दिता. खास करून म्हाका उल्लेख करपाचो आसा आन्सेसांवची भुमिका करपी प्रशांती मॅमचो. तिणें खरेंच इतलें सुंदर काम केलां. तिणें पूर्ण ह्या आन्सेसांव ह्या कॅरेक्टराक न्याय दिला. हांव तिचेंय खूब खूब अभिनंदन करता. आनी खबर, गेल्ल्या म्हयन्यांत कम्युनिकेट ट्रस्ट हाणें कांतारा फॉर कम्युनिटीज हो कार्यक्रम घडोवन हाडलो. हातूंत गोंयच्यो सुमार 17 स्कुलां तशींच कॉलेजीच्या भुरग्यांनी भाग घेतलो. ह्या कार्यक्रमांत आदल्या काळा वयले कोंकणी तियात्रमाचे वयले खांबे आनी ताणें गायलेली कोंकणी कांतारां हांचो
ह्या भुरग्यांक म्हायती मेवली, सांगता डॉक्टर ग्लॅनिस मेंडोन्सा. हो कार्यक्रम दोनापावलचे कम्युनिकेट ट्रस्ट हांणी घडोवन हाडलेलो आपल्या 20th एनिवर्सरी वर्सा, आनी हातूंत आदल्या काळा वयले विनायल रिकॉर्ड्स, हातूंतले कोंकणी म्युझीक क्वीज कॉम्पिटिशन आनी अदीक करून आदल्या काळा वयले फामाद तियात्रिस्ट हांचो उगडास केलो. नुवेचे कामल कॉलेज हातूंत शिकोवपी डॉक्टर ग्लॅनिस मेंडोन्सा आमकां सांगता. ह्या इव्हेंटांतल्यान जायतीं भुरगीं साश्टी वाठारांतलीं, मुर्मुगांव वाठारांतलीं आमचे कॉलेजीन येवन आदलीं कांतारां जशें की रॉबिन वाज, आल्फ्रेड रोज हांची कांतारां, तांची जाणविकाय तांकां मेळ्ळी. आंत्रे नॉयस ह्या पंगडा बरोबर आनी लेशन प्रेतस हाच्या आदारान कम्युनिकेट ट्रस्ट हांणी हो प्रोग्राम घडोवन हाडलेलो कांतारां समाजा खातीर, कम्युनिटी खातीर. सुमार 400 वयर भुरगीं ह्या प्रोग्रामान वांटेकार जालीं आनी तांणी ह्या कांतारांचो आस्वाद घेतलो. तांची जाणविकाय वाडली, गोंयचे दायज कितलें गिरेस्त तें तांकां कळून आयलें आनी जायते प्रमाणांत ही कार्यावळ यशस्वी जाली म्हूण सांगूंक खुशालकाय भोगता. असल्या प्रोग्रामांतल्यान आमची फुडली पिळगी आसा तांकां आमच्या गोंयच्या दायजाची गिरेस्तकाय जाणून येतली. तशेंच आमची आदलीं कांतारां कशे तरेन आसलीं आनी आजून पासून आमी त्या कांतारांचो आस्वाद घेता. दीज आर द एवरग्रीन गोल्डन ओल्डीज. असलीं कांतारां ती आजून पासून आमी ती आमच्या ओंटाचेर खेळटात, आमी आमच्या फुंगसावांक गायता, आमी आयकोता, रेडियाचेर आयकोता. लेशन फ्रेतसाचे ते रेकॉर्ड, शेलेक रेकॉर्ड जावं ग्रॅमोफोन, हे आदले तरेचे जे यंत्रां आसलेलीं तातूंतल्यान भुरग्यांक कळून आयलें आदल्या तेंपार आपली शापाय शामाय कशे तरेन कांतारां आयकोतालीं आनी कांतारां मौजेन they were participating in this whole community event. So तांकां लागून this was a very successful event. ह्या कार्यक्रमांत स्कुलाच्या भुरग्यांक आदल्या काळाची कोंकणी म्युझीक आनी तियात्रिस्ट आनी कांतार गावपी जशे सी आल्वारस, जो रोज, फ्रँक फेर्नांड, ओफेलिया काब्राल आनी आंतोनेत मेंडेस हांची भरपूर म्हायती मेवली. So we heard a lot of beautiful music. It was very wonderful. The experience was wonderful. Thank you to Antarnosh, the band, for playing beautiful music. Then we also learned many things like the gramophone, how it works, its principles, and all nostalgic music of Goa. It shows how our heritage of Goa. I had a very fun time today, and we get so much information, which I really like it, and I would want to see more of this type because it's very entertaining also, and different schools we get to meet together, and we get to see so many new faces, and we get to know more about the music artists and all. So yeah, I like here I get to know everyone's names and what do we use back times before electricity to listen to music and all. So yeah, I really like about that, and yeah, it's like information given but in a entertaining way. So that one I also like, and the musicians, the people who are singing, they have a real lovely voice. I really like that. It's a very amazing time. I never experienced something like this ever. This was the first time that I heard about the composers, then about different musics, Konkani musics. It was really a fun time. Alfred Rose, Orlando, and Joe Rose. And will you go back to listen to some? Yes, of course I will listen because I play the saxophone, so I will try to play those songs on my saxophone. कम्युनिकेट ट्रस्ट हाचे मॅनेजर नलिनी एल्विनो डिसूजा हाणें हे भोव म्हत्वाचे कार्यक्रम हाचे बाबतींत आमकां सांगलें. The main idea of this concert today was for the students to know the names and also a little bit about the life of composers which are not so well known, like C. Alves, Robin Vash, Orlando de Souza,
and then their singer counterparts like Ophelia Cabral and Antoinette Minge. And I think we did that. We also spoke to some of the students afterwards, and they still remember the names. And for me, I think the highlight of today was the dancing part. They were so happy, all dancing. I also danced. For me, in my life, in 2021, when I was doing my master's research in Portugal, in Aveiro University, and I was given in my hand 400 shellac discs digitized. And I had to research on them. And I realized that most of these records were, say, 90% of them were of Cantarin. And Cantarin, many of them connected to the theatre, to our Goan theatre. And I started researching on that. I ended up doing a master's on only three of the composers, not all because there are many. And then from there on, I thought, how many students know about these shellac discs? Not even that. How many of them know about vinyl records or about cassettes? That's how Cantarin on vinyl came about, only with Leschen Freitas. And we started doing this with the 5th, 6th, and 7th standard in schools. And I could see how excited the children were. So I could foresee what would happen if we had like a big audience like we had today with 8 schools. And it was exactly what I thought it would be, maybe with much more energy than I was thinking. But it's contagious, you know. You look at them and then you get, I know that I'm going to continue doing this with more and more schools, probably now with the higher secondary and then with the colleges. It faded over time, music, because first of all, there are very few new composers, new music coming up. We keep on actually, sometimes when there are musicians in restaurants or hotels, they are singing the same songs. Also, many of these songs did not evolve with technologies. Today, one very big important moment was to explain how technology has evolved, right? From the shellac discs, from the vinyl to the cassette, and now to Spotify or YouTube. Many of these songs were lost. I mean, you don't know them anymore because they are how to say, they died with the shellac or with the vinyl. They didn't continue with technology. So this was a way of showing this music, which is there. गोंयचें दायज उदीक करून गोंयची संस्कृतकाय मुजग आनी कांतारां फुडले पिळगेक राखून दवरपाक गेल्ल्या 20 वर्सां कम्युनिकेट ट्रस्ट हाच्या वावराक आमचो दिनवास. तर ह्यो जावन आसल्यो आमच्या सुसेगाद दनपार गोंयच्यो आनी भायल्या देशां रावतल्या गोंयकारांच्यो खबरो मेलबर्न ऑस्ट्रेलियासान. मेळ्ळ्यो दुसऱ्या सोमानात ते मेरेन मोग आसूंदी.